नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. उत्तर प्रदेशांतल्या प्रयागराजांत मौनी अमावस्या निमतान महाकुंभाचें दुसरें अमृत स्नान सुरू आसा. संवसारांतलो सगळ्यांत व्हडलो धर्मीक मेळावो म्हणून मान्यताय मेळिल्लो महाकुंभ मेला 13 जानेवारीक सुरू जालो आनी पयलें अमृत स्नान 14 जानेवारीक मकर संक्रांतीक जालें. महानिर्वाणी पंचायती आखारा आनी शंभू पंचायती अटल आखारा हो आयज सकाळीं त्रिवेणी संगमात पवित्र बुट्टी घेवपी पयलो आखारो आसतलो. उत्तर प्रदेश सरकारान घटमूट सुरक्षा येवजण चालीक लायल्या आनी महाकुंभांतल्या मेळ वाठारांत वाहन आनी व्हीआयपी झोन ना अशें थारायलां. आणीबाणीच्या वेळार भक्तांक मजत करपा खातीर राज्य आनी केंद्रीय पुलीस, येरादारी पुलीस आनी खाशेले दोतोर हांचो आस्पाव आशिल्लो पंगड 24 वरां उपस्थित आसतलो. गोंयांत आयज 29 जानेवारी ते 1 फेब्रुवारी ह्या काळांत नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा भारत रंग महोत्सव हो नाट्य महोत्सव आयोजीत करता. आयज सांजेवेळा 6 वरांचेर पणजे कला अकादमीच्या दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिरांत ह्या महोत्सवाचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जातलें. कला आनी संस्कृती संचालनालयाच्या सहकार्यान आयोजीत केल्ल्या ह्या महोत्सवाक 4 नाटकां जातलीं. गिरीश कर्नाड हांच्या नागमंडल ह्या नाटकान हो महोत्सव सुरू जातलो. भारंगम हो भारत रंग महोत्सव संवसारांतलो सगळ्यांत व्हडलो नाट्य महोत्सव. एक रंग श्रेष्ठ रंग हे संकल्पने खाला भारत रंग महोत्सव आयोजीत केला. अभिनेते राजपाल यादव हे अंदूचे रंगदूत म्हणजे फेस्टिवल एम्बेसेडर आसात. 28 जानेवारी ते 13 फेब्रुवारी ह्या 20 दिसांच्या काळात भारत रंग महोत्सवान भारता सयत 9 देशांतलीं 200 परस चड नाटकां सादर करतले. भारतान 11 सुवातांचेर आनी परदेशांत काठमांडू आनी कोलंबो ह्या 2 सुवातांचेर हो महोत्सव जातलो. महोत्सवाचो केंद्रबिंदू आशिल्ल्या दिल्ली सयत गोंय, आगरतळा, अहमदाबाद, भटिंडा, बंगळुरू, भोपाळ, गोरखपूर, जयपूर, खैरागड आनी रांची हांगा नाटकां सादर जातलीं. ह्या महोत्सवान आंतरराष्ट्रीय रंगमाचयेर कार्यरत आशिल्लो नाट्य पंगड वांटेकार जातलो. हातूंत रशिया, इटली, जर्मनी, नॉर्वे, चेक रिपब्लीक, नेपाळ, तैवान, स्पेन आनी श्रीलंका ह्या देशांतल्या नाट्य पंगडाचो आस्पाव आसा. गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंयकारां खातीर प्रयागराजाक वचपाक फुकट ट्रेन सुरू करपाच्या निर्णयाचें वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी सांगलां. ह्या विशयाचेर काल सांजेवेळा खबराकारां कडेन उलयतना आमदार साळकार हांणी अशे तरेचो महाकुंभ मेळावो 144 वर्सांनी एकदांच येता म्हणून सांगलां. तेन्ना त्या ऐतिहासीक खिणाचे साक्षीदार जावपाचो योग गोंयकारांक मेळचो म्हणून गोंयांतल्यान प्रयागराज वचपा खातीर खाशेली ट्रेन सुरू करपाची मागणी तांणी 14 जानेराक मुखेलमंत्र्यां कडेन केल्ली. गोंय सरकार शिर्डी, तिरुपती, वालांकनी धाडटा तशेंच अजमेर सुद्दां गोंयकारांक धाडचें म्हणून फाटल्या वर्सा साळकार हांणी मुखेलमंत्र्यां कडेन मागणी केल्या म्हणपाची म्हायती तांणी दिल्या. गोंय शालांत मंडळान 1 मार्च सावन सुरू जावपी 10वेच्या परिक्षेचें अंतीम वेळापत्रक जाहीर केलां. अंदू हे परिक्षे खातीर कोलवाळ केंद्राची भर पडल्या. ह्या नव्या केंद्रा सयत 32 केंद्रांतल्यान ही परिक्षा जातली. ही परिक्षा सकाळीं 9:30 ते दनपारां 12:30 मेरेन जातली. 1 मार्च ते 15 मार्च मेरेन ही परिक्षा चलतली. हाचे उपरांत तंत्रीक विशयांची परिक्षा आसतली. विद्यार्थ्यांनी अर्दवर आदीं परिक्षा केंद्रांत पावंक जाय अशें शालांत मंडळाच्या परिपत्रकांत स्पश्ट केलां. एकाद्री सुटी लेगीत जाहीर जाली तरी ही परिक्षा वेळापत्रक प्रमाण जातली अशें शालांत मंडळान सांगलां. मजगतीं 9वेची दुसरी सत्र परिक्षा 21 मार्च सावन सुरू जातली. ह्या परिक्षेचें सविस्तर वेळापत्रक शालांत मंडळान जाहीर केलां. 9वेच्या परिक्षा केंद्रांनी CCTV कॅमेरे आसप गरजेचें आसा आनी नासत जाल्यार शाळांनी ते लावपाची वेवस्था करची अशी सुचोवणी शालांत मंडळान केल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां सांजे 7 वरां सावन 20 मिनटांनी आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.